बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 27 तारीख, संध्याकाळचो 30वो हप्तो, दीस सोमार. तर आता आयच्या वांजेलाचेर आमचे मौन आमी कोंसोवया, चित दिवन आयकोवया आनी उपरांत नियाळ करूंक मुखार सरया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 13, वळी 10-17 पर्यंत. एका साबत दिसा जेजू एक सिनेगोगांत शिकोवन दितालो. थंय आसलेली एक स्त्री जी 18 वर्सां तावन देवसरा निमती कश्टताली. सगळीच ती बागवल्ली आनी नीट उबे रावंक तिका जायनातलें. तें पळोवन जेजून आपणासरशीन तिका आपयलें आनी म्हळें, आगे, तुजे पिडेंतली तुका सुटका जाली. ताणें तिचेर आपले हात दवरले आनी तेच घडये ती नीट उबी जाली आनी देवाक नावाडूंक लागली. पूण साबत दिसा जेजून गूण केल्लें पळोवन सिनेगोगाचो अधिकारी रागान पेटलो आनी लोकांक तो अशें सांगूंक लागलो, तुमकां काम करूंक म्हणून 6 दीस आसात. त्या दिसांनी येया आनी गूण जाया, पूण साबत दिसा येनाकात. ताका जाप दिवन सोमयेन म्हळें, कपट्यानो, तुमचे मदलो हर एकलो साबताच्या दिसा गोट्यांत बांदलेल्या पाड्याक वा गाडवाक सोडून उदकाक वरिनावे. तर 18 वर्सां तावन सैतानान खोड्यार घाल्ले हे अब्रामाचे धुवेक तिच्या बांदपासांतली साबताच्या दिसा सोडोवची न्हय आसली. ताणें अशें म्हणलें आयकून सर्व ताचे विरोधी लजले. पूण ताणें केल्ल्यो महिमेच्यो करण्यो पळोवन सगळो लोक संतोष भरीत जालो. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत जेजू एका स्त्रियेक भेटता. आता ही स्त्री साधारण नॉर्मल स्त्री न्ही. 18 वर्सां तावन देवसरा तावन कश्टांक सांपडलेली, सगळीच बागवल्ली आनी नीट उबे रावंक तिका जायनातलें. आनी जेजू तिका गूण करता. आता हे केवल आजाप न्ही, हातून एक बरो संदेश आसा. इंग्लिशांत सांगचे जाल्यार प्रॉफेटीक मेसेज, एक प्रावादीक संदेश आसा. जायते फावटी आमच्या जिवितांत असल्यो जायत्यो संगती आमचेर भार घालतात. आमची जडाय चड जाल्या आनी आमी बेंड जाल्लीं आसा. आनी आज भावार्थान आमकां नीट रावंक हो वांजेल आमकां आपयता. तर एक 3 विशय हांतले घेवन आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. ती कितल्या वर्सां तावन कश्ट जाली? 18 वर्सां तावन, 18 लॉंग इयर्स. 1-2 वर्सां न्ही, 1-2 महिने न्ही, 18 वर्सां. तिका नीट उबे रावंक जायनातलें. ती बागवल्ली. तिका मळब पळोवंक जायनातलें. तिच्या मोगाच्यांची, तिच्या कुटुंबाच्यांची तोंडां पळोवंक जायनातली. देवळाची सोबाय पळोवंक जायनातली. जाल्यारय ती सिनेगोगाक येवचें रावयनातली. सिनेगोगाक येवचें रावयनातली. ती बेंड जाल्ली वय, बागवल्ली वय, पूण देवाक तिचें तोंड ती सदांच दाखयताली. पळया, ही अपुरबाय.
तिचे भोवतणी असलेल्या सकडांनी ती सोनेगार केला आसतलें, पळोवनी पळयनातले बरी केला आसतलें. कितें म्हळ्यार ती तितले इम्पॉर्टंट मनीस न्ही, पूण जेजू तिका पळयता, जेजू तिका पळयता. हे जेजून केल्लें पयलें आजाप खंयचें? तिची पाट नीट करच्या की जेजू तिचो गौरव पाटे दिता. इंग्लिशांत आमी डिग्निटी म्हणटा, तिचो स्थानमान पाटी दिता. जेजू तिका एक बेंड जाल्ली स्त्री अशें पळयना, बगार जेजू तिका आब्रामाची धूव अशें पळयता. त्या देखून हांवें म्हळें तिची पाट नीट करच्या की जेजू तिका तिची डिग्निटी पाटी दिता. पळय जेजूची उतरां पळया. 18 वर्सां तावन सैतानान कोड्यार घाल्ले हे आब्रामाचे धुवेक तिच्या बांदपासंतली साबताच्या दिसा सोडोवची न्हय आसली. जेजू तिका तिची डिग्निटी पाटी दिता, ती आब्रामाची धूव. भोवन आनी भडिनो, आज आमचे भोवतणी आमी एक नदर मारली जाल्यार अशें बेंड जाल्ली मनशां जायती नान गे. कित्या खातीर ती बागवल्यांत? सोलवोनी वयर सोलवोनीक लागून बागवल्ली. हेरां मुखार नीट उबें रावंक तांकां जाते ना. कुटुंबाचे प्रॉब्लेम हाचे वरवीं ते बागवल्यात. थोडे फावटी गिल्ट, सूख केल्या, त्या देखून त्या सुखीक लागून लजेन तकली बागायतात. तांची जिणीच बागवल्ली आसा. बियाक लागून, थोडे एडिक्शनाक लागून, जावं पुरो सोऱ्याक, ड्रग्साक, मोबायलाक, व्हिडिओ गेम्साक एडिक्ट जाल्ले. थोडे फावटी एकसूरपणाक लागून, हेरां कोणी मोग करिनान, हेरांनी रिजेक्ट केला ह्या कारणाक लागून. पळया आज कितल्या सकड कारणाक लागून लोक बागवून गेला. सैरीक मेळना, कामांत यशस्वी मेळना, विजा येना, जोगतें शिकपाक जोगतें काम मेळना. आनी अशें आसूनी जेजू कितें पळयता? जेजू पळयता त्या स्त्रियेक, न्हय मात्र स्त्रियेक, आमकांय पळयता. आमकां कोणी पळयना, आमचें कोणी आयकना, आमचो उडास कोणी काडिना म्हणून आमकां भोगूंक पुरो. पूण आज जेजू म्हणटा की ताका आमच्या सगळ्यांचो उडास आसा. तो आमकां पळयता, तो आमकां आयकता. इवन आमच्या कश्टांनी आसतना सयती जेजू आमकां पळयता. आनी जेजू आमकां हर एकल्याक आमच्या आमच्या नांवान आपयता. पळोवन आनी भडिनो, एक 2 सवालां तुमच्या वैयक्तीक नियाळाक. ती सवालां तुमी जाप सोदूंक फावो. हो नियाळ थंयच बंद करन मागीर तुमी आयकया. एक सवाल, म्हज्या जिवितांत हांव खंय सकड आज बागवून गेलां? जर बागवलां जाल्यार खंयच्या कारणा खातीर? देवाक ही म्हजी परिस्थिती समजना, देव म्हाका पळयना, देव म्हाका आयकना, असलें चिंताप बोगाप म्हजे थंय आयलां गे. जेजू आज म्हणटा, हांवें तुका पळयला, तुजो मोग केला, तूं परत्यान एक पोटी नीट उबें रावच्याक हांव तुका आपयते आसा. आता दुसरो विशय पळया. केन्ना जेजून ह्या स्त्रियेचे कश्ट पळोवन तिका गूण केलें, ताका नीट केलें, तेन्ना कितें जालें थंय? सिनेगोगाचो अधिकारी रागान पेटलो. ताणें एक्चुअली संतोष पावोवचें आसलें. कित्याक ताच्या घरा भागल्या आयिल्ल्या स्त्रियेक जेजून आज गूण केला, मात्र न्ही ती आब्रामाचीच धूव, ताच्याच वर्गाची.
पूण तो रागान पेटलो. संतोष पावच्या की रागान पेटलो आणि म्हणा लागलो की तुमकां काम करूंक म्हूण 100 दीस आसात, त्या दिसांनी येया आनी गुण जाया, साबत दिसा येनाकात. बारी कठीण उतरां. ताका रूल इरेग्रो फस्ट जाल्ले. त्या रूल इरेग्रे फाटल्यान कारण कितें तें ताका पडून वचूंक नासलें. पूण जेजू जाप दिवन सांगता की कपट्यानो, तुमचे मदलो हर एकलो साबताच्या दिसा गोट्यान बांदलेल्या पाड्याक वा गाडवाक सोडोवन उदकाक व्हरिनावे, तणकावंक भायर बांदिनावे. तर 18 वर्सां जावन सैतानान कोड्यार घाल्ले हे आब्रामाचे धुवेक तिच्या बांदपासांतली साबत दिसा सोडोवची न्हय आसली. जर तुमच्या पेट्यांची, माजरांची आणि गाडवांची आणि गोरवांची तुम्ही जतन घेतात जाल्यार साबताच्या दिसाई, तर या स्त्रिये विशयंत जतन घे नजो. आमच्या भारतांत आज परिस्थिती अशी जाल्या की गोरवांक चड मोल आसा मनशाच्या. ह्या दिसांनी आमच्या कर्नाटकांतच असली घडितां घडते आसात. गोरवांच्या की मनशांच्या की गोरवांक मोल चड जाला. आता हांगासर जेजू कितें सांगूंक आशेता, देवाची कृपा वा देवाचे दया मनशा डिग्निटीच्या की चड जावन आसा. गॉड्स मर्सी इज ग्रेटर दॅन ह्युमन रिजिडिटी. डिग्निटी न्हय, सॉरी, रिजिडिटी. रिजिडिटी म्हळ्यार अशेंच करीजे, तशेंच करीजे, ही रूल पाळीजे, ती रूल पाळीजे, हे पण आमचे रुल्स रेग्युलेशन. पूण जेजू म्हणटा देवाची कृपा आसा पळया, देवाची दया ह्या सकट रूल इरेग्राच्या की श्रेष्ठ जावन आसा. दयानातलो धर्म तो पोकळ. रिलिजन विदाउट कंपॅशन इज एम्प्टी. साबत केल्लो मनशाच्या स्वतंत्रये खातीर सोडणो, मनशान गुलाम जावन बंदी जावन आसचे म्हूण न्हय. द साबत वॉज मेड फॉर मॅन्स फ्रीडम, नॉट हीज बॉन्डेज. तर मग भोवन आनी भयणीनो, आमीच थोडी सवालां आमकांच विचारूंक फावो. आमी धार्मीक हव्यासा भितर रिगतावंगी. धार्मीक हव्यास म्हळ्यार रिलिजियस हॅबिट्स, थोडी आचरण आसात पळया, अशेंच करीजे तशेंच करजे म्हणून. आनी ते करतना आमी लोकांचे दूख, लोकांचे कश्ट नेगारतावंगी. आमी प्रामाणीकपणान मिसाक येता न्ही वय. पूण आमचे लागशीन आसल्या, आमच्या सायडीन आसल्या मनशाचे तोंड पळयता. तूं कितें आज बेजारायन आसा, तो कित्याक आज रडते आसा, हें आमी कांय पळयतावंगी. आमी धा उपदेश पाळता, पूण आमचे मुखांत्र देवाची कृपा, देवाची दया, देवाचे बोगसणे, देवाची दयाळाय वाळोवंक सोडटा. पवित्रपण म्हळ्यार कंट्रोल करचे न्ही. जेजू म्हणटा होलिनेस इज नॉट अबाउट कंट्रोल, बदलाक कंपॅशन, दया दाखोवचे. रुल्स आनी रेग्युलेशन न्ही, बदलाक संबंध. नॉट अबाउट रुल्स बट रिलेशनशिप. ह्या पाठतळार एक 2 सवालां तुमच्या कास्के नियाळाक हांव दिता. एक, हांव त्या सिनेगोगाच्या अधिकारी बरी जालां गी. जजमेंट दिवच्या तो तसो तो असो, ताणें तशें केलें आनी अशें केलें म्हणून हांव जज जावच्याक क्विक जातांगी. मोग दाखोवच्याक, दयाळाय दाखोवच्याक हांव स्लो जातांगी. हांव सदांच सारकें आसचे अशें म्हजें चिंताप की, वा हांव दया दाखोवच्यान फस्ट आसचे. एम आय मोर कन्सर्न्ड विथ बीइंग राईट दॅन बीइंग मर्सिफुल. कोलकाताची मदर तेरेसा म्हणटा पळया, द फ्रूट ऑफ प्रेयर इज फेथ. मागण्याचो फळ कालें भावार्थ. द फ्रूट ऑफ फेथ इज लव. भावार्थाचे फळ कालें मोग. द फ्रूट ऑफ लव इज सर्विस. आणि मोगाचे फळ कालें सेवा. परत्यान सांगता पळया,
मागण्याचे फळू भावार्थ, भावार्थाचे फळू मोगो, मोगाचे फळू सेवा. सेवा. तिसरो आणि अकरेसो विषय मोगाळ भोवन बडिनो, केदना जेजू तिका आपडटा पळया तेदना कितें जाता, कितें जाता, ताणे तिचेर आपले हात दवरले आणि तेच घडये ती नीट उबी जाली आणि देवाक नावाडूंक लागली. देवाक नावाडूंक लागली. आता गुण केल्लेंच तिका देवाक आराधन करूंक साध्य झाले. सो तिची बागवल्ली पाठ मात्र नीट जाल्ली नाही, तिका देवाक आराधन करूंक आता साध्य झाले. जेदना मोगाळ भोवन बडिनो देवाचो आत्मो आमकां आपडटा, ते केवल आमकां बरें करूंक न्ही, बदलाक आमच्या भावार्थांत आमी नीट रावूंक, भावार्थांत आमी नीट रावूंक आनी ताच्या महिमेचे साक्षी जावंक. आजापा जावंची काल्याक, आजापा जावंची काल्याक आमच्या भावार्थांत आमी नीट रावूंक आनी ताका ताच्या महिमेक साक्षी जावंक. पळया आयचो वांजेल कसो आखेर जाता म्हणून, सर्व ताचे विरोधी लजले पूण ताणे केल्ल्यो महिमेच्यो करण्यो पळोवन सगळो लोक संतोष भरीत जालो. एक मनशाक नीट केल्लेंच सगळो समुदाय त्या फारिजेवाच्या अधिकारीक सोडून सगळो लोक, सगळो समुदाय देवाची स्तुती करीत लागलो. ते संतोष भरीत जाले. वय मगाळ भोवन बडिनो आज जे कितें म्हज्या जिवितांत बागवल्लें आसा, न्ही मात्र कुडीन बदलाक आत्मीक रितीन जेजू आज नीट करूंक आशेता. आज म्हजें बागवल्लें काळीज तो नीट करून तें कीर्तनांनी स्तुती होगळपांनी बरचे बरी तो करूंक आशेता. म्हजेच विशयंत बिरमत पावच्या की म्हजे लागीं तें ना, म्हजे लागीं हें ना, म्हाका तशें जाता अशें जाता, हाका आमी सेल्फ पिटी म्हणटा. हाचे तावन तो आमची काळजां दिन वासूंक आपयता. ग्रॅटिट्यूड. केदना आमी आमचे थंय आसली बेसांव लेख करता पळया आनी देवाक अर्घ दिता पळया, तेदना आमी आमचेच विशयंत चिंतून बेजार पावना. जायते फावटी आमी आमचेच विशयन चिंतचे आसा न्ही, म्हाका तें ना, म्हाका हें ना, म्हाका तशें जाता अशें जाता म्हणून. त्या बदलाक देवान कितें दिलां, देवान म्हजे लागीं कितें आसा त्या खातीर हांव दिन वाचता जाल्यार तेदना म्हजे थंय नासच्या संगती विशयंत हांव चड फिकीर करूंक वचना. म्हजे थंय बरवसो ना जाल्यार आज बरवसूंक देव आपयता. म्हजे थंय मौनपण आसा जाल्यार आज साक्षी जावंक तो आमकां आपयता. 2 सवालां तुमच्या वैयक्तीक नियाळाक. तुज्या जिवितांत जेजून आज सोडोवचे तसल्यो संगती खंयच्यो आसात? 1-2 संगती उडास कर पळया. आदले फावटी देवान तुका बरें केल्ल्या वेळार तुवें देवाक होगळीक दिल्ली, ताका थँक्यू म्हणलें, ताची होगळीक गायिल्ली, घडीत उडास कर पळया. Freedom is not just being healed, it's choosing to live in the joy of that healing every day. स्वतंत्रताय म्हळ्यार केवल आजापा जावची, पिडा गुण जावची न्ही, बदलाक त्या संतोषांत हर दिसा जियोवचें. भोवन न्ही बडिनो, सो आयचो वांजेल केवल सिनेगोगांत गुण जाल्ल्या त्या स्त्रिये विशयी न्ही, बदलाक आमच्या हर एकल्या विशयी. आमकां हर एकल्याक एक ना एक संगत बागवून दवरता. जावं पुरो बें, जावं पुरो ताणें तशें सांगलें, ताणें अशें सांगलें, एक गायी, एक पातक, एक उडास. पूण आज जेजू आमचे लागीं येता आनी ताचो हात आमचेर दवर म्हणटा, तुका हांव सोडयतां, तूं स्वतंत्र, नीट उबो जा आनी देवाक महिमा दी. भोवन न्ही बडिनो, उडास आमी दवरया. हेरांनी म्हाका नेगारल्यार जेजू म्हाका पळयता. म्हजी खंयचीच दूख, म्हजी खंयचीच समस्ये ताका कळीत ना म्हूण ना.
जेजू आमकां गूण करता आमचो धर्म नेगारता जाल्यार कितें म्हळ्यार देवाची महिमा देवाची दया धर्माच्या की उंच जावन आसा. जेजू आमकां अकरेक नीट उबे रावंक आनी देवाक महिमा दिवंक आपयता, ताची साक्षी जावंक आपयता. जर आमकां तो बरें करता जाल्यार जर खंयसर एक आजाप जालां जाल्यार तें आमकां साक्ष दिवच्याक विळकन्नूर लोक धांवता न्ही गी. कित्या खातीर थंयसर येवकरिस्तांत जेजूचे मुखामळ आयलां? न्हय फोटो काडूंक, न्हय सेल्फी काडूंक, न्हय व्हिडिओ करूंक, बदलाक आमची जिणी बदलून ताका महिमा दिवंक. भोवन आनी भयणीनो, ह्याच चिंतपांत आमी आयचें किर्तन पळयलें जाल्यार किर्तनाचो श्लोक म्हणटा, आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. वय, आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. आपल्या मंदिरांत तो रावता. अनाथांचो बापूय आनी विधवीचो आधार तो जावन आसा. एकसुऱ्यांक रावंक तो बिडार दिता, कैद्यांक सुटका दिवन सुकेस्त करता. पळया, कोणाकी बेंड जावन उरोवंक, कश्टूंक, नरगूंक तो सोडिना, बगार तो सोडवून दिवंक आयला. तर असल्या देवाची महिमा गावन हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. उठ देवा आनी तुज्या दुस्मानाची देसवाट कर. तुज्या दुस्मानाक तुजें मुखलें धांवडाय. पूण नितिवंत देवाच्या सदरे मुखार संतोसतात. आनंदान गितां गायना म्हणून नाचतात, उडतात. आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. आपल्या पवित्र मंदिरांत रावता तो देव. अनाथाचो बापूय आनी विधवीचो आदार जावन आसा. एकसुऱ्यांक रावोंक तो बिडार दिता, कैद्यांक सुटका दिवन सुकेस्त करता. आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. दिसान दीस आमचो हारभार घेतल्या देवाक जावं महिमा. आमकां सांबाळन व्हरतलो देव तोच. कसलो देव आमचो? ताच्या हातांत आसा आमचें तारण. वय, सर्वेस्पोर आमचो देव मोर्नांतली आमकां निवारूंक शकता. आमच्या देवाच्या हातांत आसा आमचें तारण. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागात. सरपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन फादर जॉय एग्नेल डिसोजा, फादर विलियम मिरांदा दोगी कर्मेलीत, एंटनी मस्कुरेनस आलंगार टाउन, आल्बर्ट डिसोजा वालेंशिया मंगळूर टाउन, जॉसी मेंडोन्सा किरेन दुबई टाउन, स्टेलॉन लोपेस कुमटा कारवार टाउन, विल्फ्रेड लसरादो कुलशेखर मंगळूर टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागताव. प्लॅसिड आनी मेबल डिसोजा पांगळा उडुपी टाउन, प्रकाश आनी मेरी डिसोजा केम्मण उडुपी टाउन काजाराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणी. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस आनी हप्तो मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.